आमच्या बरोबर आहा फादर जोकी ए पी ओ फुताड जो हेडमास्टर आहा फादर आग्नेल हायस्कुलाचो आणि तो जॉइन जाला 2021-22 फादर. Yes. सो अराउंड 5 years जाल्या. Yeah. 5 years, 3 months. हय 5 years 3 months. फादर तुज्या कार्यकाळान फादर आग्नेल हायस्कुलान कितें अचिवमेंट केलें? ओके. खरें म्हणल्यार म्हाका खोशी भोगता देवान म्हाका एक संदी दिली म्हणून फादर आग्नेल हायस्कुलाचो हेडमास्टर जावन. हें कित्याक म्हणटा हांव, कित्याक ह्या इस्कॉलाचोच हांव स्टुडंट. हांव 8च्या वर्गान हिंगा भितर सरलेलो आनी म्हाका जायती उमेद आसली पूण आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळनासली. आनी मागीर आमी देवाक जाय म्हणून आमच्या एफर्ट आनी देवाच्या आशिर्वादान आमी पयले पाद्री जाले आनी मागीर आमी हेडमास्टर जाले. आनी हेडमास्टर जावन हांव पयस आमच्या गांवांनी आसलो, आमच्या गोंयांच आसलो, सांगे वाठारान आसलो, कोलें जावं सांगें जावं रिवोना आनी आतां फायनली हांव हांगा आसा. आनी आयज जेन्ना ह्या इस्कॉलान हांव रिटायर जाता म्हाका खूब उमेद भोगता देवान म्हाका असो एक संदी फावो केली देखून ह्याच म्हज्या इस्कॉलाचो ज्या इस्कॉलाचो स्टुडंट आसलो ताचो हेडमास्टर जावन रिटायर जावपाक. आनी सप्टेंबराच्या 3rd आमी रिटायर जाता. म्हाका एक्सटेंशन अप टू सप्टेंबर एंड मेवता. पूण आतां हांगासर येवन म्हाका जायते करचें आसलें आनी जें म्हज्या जिवितान म्हाका मेळोंक नासलें आनी जायते फावटी जायते एड्युकेशनिस्ट म्हणटा अशें हें जायना तें जायना तें जायना हें म्हाका समजाक करून दाखोवंक जाय आसना. दुबावणे तुवें म्हाजो इतिहास काडचो जाल्यार 19 वर्सांचो जे हांव फुडें इस्कॉलान सुरू केलें ते आयज पर्यंत होच मेवतलो तुमकां. आनी प्रत्येक इस्कॉलान जेन्ना आमी गेल्या थंयसर आमी जें काम देवान आमकां दिल्लें आमच्या संस्थेन आमच्या मुजाचेर घातलेलें तें आमी जें देवाक जाय ते भाशेन आनी समाजाचें बरेंपण करून आमी फुडें गेला. आतां हांगासर येवन कितें केलां काय तुवें आमकां विचारलां. हय, फादर आग्नेल स्कूल आमची म्हणूंक जाता आयज सगळे वाटेन आमचे वयर सरलां. आमी वावर केला जायत पूण देवान ताका फळ दिला. आतां कसल्या हितूनी फर्स्ट ऑफ ऑल हांव बिलीव करतां हे 4 pillars which I have been always stressing upon. The 4 pillars on which the every child life and future should be built. आनी ते कितें? पयले सुवातेर डिसिप्लीन जाय, दुसरे ते तांकां संस्कार जाय, तिसरे सुवातेर तांकां एकाडेमीक एक्सलन्स जाय आनी चवथे सुवातेर हार्ड वर्क जाय. हे 4य वस्तू आमी भुरग्यांक सांगता. आनी हें सांगता आसतना बेश्टे तोंडान सांगलें म्हूण जायना, कोण तुका घेवचो ना. आयज जायत्या इस्कॉलांनी जरी तर भुरगीं करिना कित्याक आमी ती वाट चलना. भुरगे आमच्या तोंडांतल्या प्रोस आमचे एक्शन ते आमकां म्हणटा ते भाशेन ते इमिटेट करतात आनी हाका लागून जायत्या इस्कॉलान पावना. आयज हे इस्कॉलान जावन हांव येवन दुबावण्याक एका काळार भरपूर ते वयर आसले स्पोर्ट्सान परत म्हणटा ते लॉस्ट ग्लोरी और faded glory was brought back. You can see last 4 years we have become the champions of Goa in football, hockey and boxing. Last 2 years in boxing we have become unbeatable under 14 and under 17. I just introduced 3 years ago this boxing course in my school and last 2 years we are getting this. Ever since I have come in football and hockey again we have become unbeatable. See, there are about over 800 schools in Goa and it is like, no, how it is possible? And you may think that Father Agnel school आमकां फकत इज अ बॉयज स्कूल नॉट गर्ल्स, नो कोएड स्कूल आनी आमकां प्रायमरी ना. तरी आसतना हे आमकडे जे कितें भुरगे आहा तांकां घेवन आमी सगळें करता. फुटबॉलान आमी म्हणटा ते भाशेन ऑल गोवा लेवलाचेर आमी नंबर 1 जाल्ले आहा. हॉकी आमी एटलिस्ट ट्रायस म्हणटा ते भाशेन गोवाक रिप्रेझेंट केला आनी हे भाशेन ते स्पोर्ट्साचे वाटेच्यान आमी वयर काडले. स्कॉलायज तुमी ह्यो सगळ्यो ट्रॉफीज ज्यो पळयतात वो पळयतले हांव मागीर ते पळयतकच तुमकां गमतलें. दुसरे वाटेन हे पळय हांगासर आसात जे भाशेन ह्यो आनीक मल्टी एक्टिविटीजान आमी भाग घेता. There are about the schools which are conducting multi-activity events and which if we go there we are always first or second. Another thing that we are good at, I can say to you, that we are among the first 5 in Goa for quiz competition. We are quiz recently in this also. My boys with a high margin they got the first place in the quiz at the first place. And likewise in Goa at the Goa level also we are very good in that. Now, what is happening? I have allocated these duties to different teachers, and now and then I am after the teachers. I do this much work only. I get them. First of all I convince them why they need to work for the children, and then
afterwards they work, and to see that whether they have done it properly, I off and on I bring them over to me, and then before they go, the students are fielded to any of the activities, whether the football or hockey or even the quiz or the multi activities. I take a rehearsal. Personally, I go every day on the ground from 12 to 1:30. I'm on the ground. Now you'll be asking, Father, what are you doing? You are trying to भुरग्यांची हेल्थ पिड्यार करूंक सोदता. दनपारच्या टायमार हय दनपारच्या वेळार न्हू सगळ्यांक हें आतां तुमकां सगळ्या लोकांनी आयकात म्हणजे आयकल्यार बरें. पळयात हें कित्याक लागून करता, कित्याक चडशे टोर्नामेंट जाता पळय ते खंयच्या वक्तार जाता, आमचे इकरा उपरांतूच ते गेमी जाता आनी भुरग्यांक आमी खंयच्या वक्तार ट्रेन करता 6 ते 7:30 पासून. म्हणटकच वेदर कितें जाता, हॉस्टायल जाता तेंकां. आनी जायते फावटी पयले सुवातेर म्हाजे पी मास्टर्स जावं म्हजे टिचरी म्हाका मोठे धडे करूंक लागले जेन्ना हांवें सांगलें तेंकां 12:30 प्रॅक्टिसीक वतलो म्हणून. ती म्हणून फादर ऑफिसो जाला, ताका स्ट्रोक येयलो जाल्यार कितें. आतां म्हाका तुमी सांगा, भुरग्याक सदांच हांवें ट्रेन करून फिल्डार तेजी गेम खेळयलो जाल्यार ताका देर आर मोर चान्सीस, ऑर ताका हांवें सद्दां म्हणटा ते भशेन सकाळीं ट्रेन केला आनी ताका 12 वरांच्या खेळयला, कोणाक अदीक चान्सीस आसा म्हणटा ते सनस्ट्रोक जावपाक. Definitely you'll agree with me, those children who have been trained at it. And sometimes we don't realize. So you don't build up the children's stamina also for that time. Also, they have been more exposed for this, the sunstroke and other thing, which can happen, which thank God it is not happening. And like God takes care. आणि हांव म्हजे भुरगेपणूय विसरोंक ना हातून, कित्याक हांव भुरगो आसतना आमकां ते वत आनी पावस आनी कांय लागून आसलें, पूण आमी जायते फावटी आमी व्हड जाले म्हणटा आतां म्हजे केंसूय बी गेले, आमकां वत लागता तें लागता आनी आमकां दिसता तें भुरग्यांक लागता म्हणून. एक्चुअली लागता आमकां लागून आमी भुरग्यांचेर तो हें घेता आनी आमी ते भुरग्यांचें कितें मेळोंक जाय तें भुरग्यांक दिना म्हणटा आमी तशेंय करता. सो हे भशेन तें आमी करता आनी आय ऑलवेज वॉक समथींग डिफरंट. आतां आमी हांगासर जे भुरग्यांक म्हाका जाय म्हजे भुरगे ऑलरावंडर जाल्ले, ताका लागून आमी एवरी डे इस्कॉलान म्हणटा ते भशेन एसेंब्ली कंडक्ट करता. आनी एसेंब्ली कश्यो कंडक्ट करता तुमी आतां पळयत जाल्यार आमी जायते फावट आमी फेसबुकाचेर म्हाज्या सायटीचेर पिओ फुटाटो म्हणटा तेजेर आमी घालता. थिंगा तुमी कितें पळयता, एवरी टायम जे भुरगे एसेंब्ली करता ते दुसरेच, आनी कितले भुरगे 15 तरीच एवरीडे भुरगे एसेंब्लीन भाग घेता. ती कितें स्किट्स आसता तांचे पोएट्री आसता, तांचे दुसरे आनीक एक्टींग आसता, अशें करून तांचे तरेकवार भाशेचे आसता. And this whole class is divided into 6 groups so that no student of the school, no student of the class is left aside. Because every child, see, आमी म्हणटा सबके सब सबका विकास म्हणटा आमी, but who gives them the opportunity? कोण दिना आनी कित्याक दिना आनी कित्याक ना, जायना म्हणटा तें कांय ना. देवाच्या आदारान देवा कडेन तुवें घातलें आनी तुवें देवाक 100% दिलो जाल्यार सगळें जाता. तुज्यान माती आहा ती भांगार करूंक जाता. फादर पियो नॉट अ बिग पर्सन, बट इन अ वे देन वेन आय हॅव वर्कड म्हणजे सगळें देवान म्हणटा ते भशेन कोण थोडे म्हणटा म्हाका फादर पियो एज अ गोल्डन हँड. आय से ऑलवेज आय हॅव गॉट अ गोल्डन म्हणटा ते भशेन म्हाका एक उमेद आहा भुरग्यांक बरें करपाक, आनी तेजोर म्हज्यान सगळें करूंक जायना, देवाचो हात म्हजेर आहा. गोल्डन हँड इज ऑफ गॉड. ओके, सो आनी दुसरें पळयतात आमी, फादर तुका ग्रीन फिंगर आहा कित्याक आमी एग्रीकल्चर जायते रोयता, शेत रोयता, तेंवूय करतात आमी. म्हणटूच आमी म्हाका दिसता आख्या गोंयांत नंबर 1. आनी आतां हें सगळें करून हांव जायते फावटी ह्या पेपरांचेर घालूंक जावं तुमच्या न्यूज चॅनलाचेर धाडूंक पावना, कित्याक म्हाका वेळ ना. Because my activities are continuously happening in the school. So for me, one activity gets over, I am busy with other. Not that I'm tired, I enjoy. So I plan of building my children develop this talent, rather than just getting publicity. I know publicity is sometimes good. That's why sometimes whenever आमी assembly बी करता त्यो आमी तातूंतल्यो कांय तरी आमी धाडटा, बऱ्यो म्हणून न्हू, सिलेक्टेड धाडिना आमी रेगुलर assembly तुमकां धाडटा. दुसऱ्यांनी ते दोडे उपटे, पूण जायते पूण म्हाका दूख भोगता. म्हाका आयज कोण कॉम्पिटिशन करिना, आख्या गोंयांभर खंयचेच टिचरी, खंयचेच हेडमास्टर, खंयचेच स्कॉल म्हाका कॉम्पीट करपा सारको आयजून जावंक ना. कित्याक म्हणटा हांव, कित्याक हांव एक्चुअली तेंकां पिश्यां लावन करूंक सोदता. पूण हें जोड जावन न्हू, हॅबीट मनान न्हू, पळय तुमी म्हणटलें खुशे मनान करता देखून हांव हें करता. पूण कोण करूंक सोदता, बेर मिनिमम भुरग्यांक बाबा. आनी जायते फावट सांगता भुरग्यांक आमी ते स्पोर्ट्सान येले जाल्यार आनी क्विजाक गेले जाल्यार एवरीडे म्हाजी भास भायर आसता. भुरगे शिंकतले केन्ना जाल्यार म्हाका सांगा, म्हाका 100% रिजल्ट कसो मेळटा, तो तुमी सांगात आतां. सो तुमी म्हणटा की तुमी हिंगासर भुरग्यांचें ओवरऑल डेव्हलपमेंट जाता. होय सर. इट्स नॉट ओन्ली एकेडॅमीक,
ना मल्टी स्किल्ड. मल्टी स्केल आनी तेंच न्हू सर आमी म्हणटा ते भशेन तें जावंक जाय कित्याक पळय पळय थोडे देर इज डिफरंट टायप ऑफ इंटेलिजन्स थोड्याक एक मागप करपाचें म्हणजे बाय हार्ट करपाचें इंटेलिजन्स आसता दुसऱ्यांक म्हणटा स्किल्ड इंटेलिजन्स आसता थोड्यांक खेळपाचें इंटेलिजन्स आसता थोड्यांक उलोवपाचें आसता थोड्यांक एक्टींग करपाचें आसता थोड्यांक म्युजीक वाजोवपाचें आसता म्हणून दॅट इज ऑल्सो इंटेलिजन्स समटायम आमी आतां इंटेलिजन्स म्हणटा तो टायटल कोणाक दिला फकत कोण बाय हार्ट करून जो क्लासीन फर्स्ट येता डिस्टिंक्शन येता ताका लागून हाव अबाउट हीज डिस्टिंक्शन ऑन द ग्राउंड फुटबॉल हॉकी बॉक्सिंग हाव अबाउट हीज इन द फील्ड हाव अबाउट इन द क्वीज हीज डिस्टिंक्शन इज दॅट नॉट डिस्टिंक्शन ना इफ आय एम रॉंग यू कॅन करेक्ट मी ऑल्सो बट इफ आय एम रायट वाय डोंट यू टेक दीस फॉरवर्ड अँड आय विश एवरी व्ह्युअर ऑफ मायन प्लीज टेक दीस थिंग फॉरवर्ड पण तुमकां लागून आमच्या भुरग्यांक उणीत जावचें न्ही आमकां लागून जायते पण वडिलांक लागून आमचे भुरग्यांक पावोवपा आहा तें कांयच पावयना आनी तेन्ना आमी म्हणटा जायते फावट आमी स्कॉलानूय म्हणटा जायते फावट आमच्या स्कॉलान येयना फर्स्ट आमच्या स्कॉलान इतले पर्संटेज मेळना आमच्या भुरग्यांक 95 97 मेळ्ळा हांव विचारतलो तुमकां 100 आहले कितल्या भुरग्यांक मेवल्या दोगा तिगा जाय म्हाका सांगतात तुमी न्हू इज दीस रायट हाव बट अदर्स 99% यू हॅव निग्लेक्टेड इज दॅट युअर स्कूल इज फॉर 1%. You say you have got a best speaker. Though in my school, I never compete. I never send most of my students. Very few of them for quiz and all. Sometimes I have to train them in advance. But there also I have got around 7-8 students who are line up. Not only 2 students. Every time competition they go, the different person goes for the competition, and where they win this kind of thing. Just yesterday we have won this, and this kind of thing we win. Go on winning. And even in the football, I'm telling you, you may feel that, we put the same players. I give chance of 5 substitutes every time घालता. कित्याक घालता? दुसऱ्यांक घालूंक जायना म्हणजे कित्याक दुसऱ्यांक तितलेच आमचो गव्हर्मेंट गेम्साचो रुल्स आसता. Because but see that no, still we are the winners. I don't want to tell how we are defeating and what margin we are winning. That बरें जायना की सगळे एफर्ट घालता पूण हांव कितें म्हणटलो आसलो हांव ते बरी एफर्ट घाल मोग करात आनी कितेंय न्हू आनी एक दुसरें सांगता कितेंय कोत्तात न्हू सर टिचर हेड मास्टर्स तुमी मोग करात आनी तुमी तर मोग केलो न्हू आयज तुमकां तर आयज आमी म्हणटा आमचो भारत वयर काडूंक जाय न्हू आमच्या हातान आसा टिचरीच्या हातान आसा आयज भारत तर आमचो सकयल देंवला वो सकयल पडटा वो कितें तरी आमकां वायट तितून दिसता ताचे आनी कोण रिस्पॉन्सिबल ना सोडून टिचरी बिकॉज टिचर्स आर बाय चॉयस हायली पेड ऑल्सो with all possible facility and parents are by chance. जायते पावट म्हणटा पेरंट्सांक शिकयना तेंकां पेरंट्सांक कोण पगार दिता अरे पेरंट्सांनी शिकयलेलें जाल्यार तेणी हिंगा धाडूंक जाय न्ही कित्याक आनी आमी ती जबाबदारी घेवन B.Ed कोर्स D.Ed कोर्स आनी M.Ped कोर्स आनी सगळे कोर्स करून आमकां कित्याक टिचर म्हणटा हांव शिकयता म्हणटा दुसरे पाट टिचर भुरग्यांक शिकना हांव कितें करूं हें सारकें एक तुज्या घरान तुवें पेंटर हाडलो तो पेंटर सांगता तुका हांवें पेंट मारला हिंगा लागोंक ना थिंगा लागोंक ना हें सारकें जावना तें सारकें हांव कितें करूं काय म्हणटा तूं ताका पेंटराक पयशे दितलो तूं मान्य करतलो ओ शेतान बेश्ट एग्जाम्पल दिता तुमचें गार्डनूच तुवें क्लीन करून काडलें एक पडी काम करूंक सोदता पळय ताका तुवें काम करून लायलें आनी ताका तोंड काड म्हणून ताणें हिंगा तोंड काडला थिंगा तोंड सोडला तर तुमी कितें म्हणटले आगो तें फुडेपणां कित्याक केल्या तशें भुरग्याक तर धरी तूं ह्या भुरग्याक तूं शिकोवंक पावना ह्या भुरग्याच्या भितर तूं वचना वो सगळ्या भुरग्यांक सारकें अटेन्शन दिना जाल्यार हांव आनी तूं टिचर कसो दी आय एम सॉरी यू चॅलेंज मी I give this open challenge to every headmaster and teacher because I have proved it wrong for everyone. I also used to believe the grandmother's story. भुरग्यां कडेन हिंदी जायना भुरग्यां कडेन मॅथ्स जायना भुरग्यांक आमचे सगळे स्कॉलान भुरगे इंटेलिजंट आसना every school that I have gone I have got the best result. When I went to Sangay, successively I can say nearly for 12 years I have dominated the entire taluka result. How it is possible? Have I cut their brains and put a new brain? No, but a motivation, having confidence in children, giving them love and affection, giving them correction, giving them push, and also giving them every time they did good, they got a prize, and every time they went wrong, sometimes use little bit force so that they come to the proper senses. Because today, spoil a rod and spoil a child. So that cannot work. That cannot work whatsoever the may be we are imitating sometimes the foreign countries. The foreign countries, the child is brought up by the educated parents.
Today they know how to all these etiquettes, okay, have been taught to the child from the young. I was in US. I have spent about nearly around 2 years in USA. What have I seen? That country, if somebody touches a child, should be taken to the prison. Why? Because that child is brought up by the parents from the young with all the etiquettes. The child knows when they eat chocolate, where to put the wrapper. The child, when they eat something, where I go and to wash their plate. Then when they grow up a little bigger, they wash their own inner garments and all other thing. They have made a child is made at the age of thing like 7, 8, 9, 10. They are self-sufficient. And such kind of child who respects you well, and even the thought they respect it. Whatsoever you may say, America and London, I think I am I don't believe it because I have lived with them. Okay? They have got the best. They know. आमचे तरी कायच्या काय आणि आम्ही तेंचे कितें घेता आनी आमी मागीर आमकां दाखोवंक सोदता तेंकां इमिटेट करता तेंच्यान बरी आहा म्हणून आमी काय ना. So let us do this thing, my dear. And sometimes, as I say, sometimes the children require little bit corrections. You know, in our country at least we require. Otherwise, this same politician will rule out this thing because they want everyone to be kept as a nut. Because they send them to their this thing like that. They have the best people coming at home, and then they send them abroad. आमच्या भुरग्यांक कोण वयर काडटलो? आमी तूं. आनी एक केन्ना जाता एप्रिशिएट करून भुरग्यांक आनी करेक्शन करून भुरग्यांक आनी तेकाच लागून आयज हांव इतलें आयज यू कॅन सी लास्ट 4 years I have got over 70 trophies won. 4 years. I've been here for 5 years. 1 year has gone by the COVID. Everything was dead. Next year it took, and from that to now, even just yesterday we got these trophies. So, Father Pio, you are leaving a legacy behind. Do you think that legacy will be carried forward? I hope and I pray because this has to be kept up. But I really don't know because every individual is an individual. And I to tell you very sincerely, हांव कोणाकूच म्हणटा ते भाशेन म्हजे तागडेन जोखिना आनी हाका लागून म्हाका म्हजो व्हडलो आवडो हांव करता तेज्यान व्हडलें बरें काम दुसऱ्यांनी केलें दूख भोगता जेन्ना जायना तेन्ना आनी जालेलें म्हाका जाय पूण जायते फावटी जायना खूब दूख भोगता कित्याक झिरोचेर हांवें सारकें म्हणटा ते भाशेन तें एस्टॅब्लीश केल्लें आसा आनी सगळें जेन्ना एस्टॅब्लीश करून बसून जायते फावटी कोणाच्या हातान दिल्या उपरांत तें फुडें चलना जाला म्हाका जायते दुसऱ्या इस्कॉलांनी जाला हांवें जी लेगसी सुरू केल्ली सद्या नंबर 1 जाल्ले पी वयता तितल्या इस्कॉलांनी म्हणजे एवरी स्कूल दॅट आय एस्टॅब्लीश दॅट गॉन डावन स्टँडर्ड हॅव गॉन डावन एक्चुली सगळें करून दवरलेलें हांवें पण करूंक ना हांव तेका जहाज करिना पूण हांव येवकच उलो मारता गीव 100% आनी दुसरें बिलीव करात तुमीच्या भुरग्यांकूच तुमी जायते फावटी आनी एक विचार करता हांव जायते फावटी टिचरींचीच भुरगीं दोतोर इंजिनियर आदवोगाद टिचर सगळे जाता आनी दुसरे बाकीचे जे भुरग्याचे पेरंट्साचे भुरगे कांय जायना कित्याक लागून देव असो पार्शियल दिसता न्हू म्हणजे फकत टिचरीकूच बरी इंटेलिजंट भुरगीं दिल्या आनी दुसऱ्या पेरंट्सांक बाबड्यांक असली जोडणी बोडणी अशें दिल्या अशें म्हणून आय सॉरी टू से दॅट वर्ड एक्चुली आय डोंट अलाव दॅट वर्ड टू बट अशेंच तो जेन्ना संबंद जाता तेन्ना अशेंच दिसता तें पळोवपाक अशें बरी इंटेलिजंट भुरगीं जी आवय बापायक दिल्या ती टिचरीच्या हातान पावतकच ते म्हणटा ते भाशेन झिरो जाता आनी ज्या टिचरीक दिल्या ती भुरगीं तांकां कडेन लेस इंटेलिजंट आयक्यू आसत पूण ती टिचरीची भुरगीं म्हणटा तेजेर जाय तो वेव्हार घालून ती तांकां व्हडली करता म्हणून तुमी ह्या भुरग्याच्या तोंडांतलें काडून फकत तुमच्या भुरग्यांक खावयता हें सारकें न्हू टिचरान तुमकांय सांगता जें तुमच्या भुरग्यांक करता तें दुसऱ्या भुरग्यांक करात तें बरें न्हू कोण तुमचेर वायट मागचो ना पूण मागोंक ना म्हणटा येवन आसल्यार रावचें ना आय एम सॉरी टू से आय एम नॉट वॉर्निंग यू बिकॉज I am a well-wisher. I don't want any bad to come on me. That's why I'm speaking this word. Don't misunderstand me, please. I would be happy if you understand me properly. कितें मागता म्हणून समजोशात. If you are asking me get everything, तशें म्हणल्यार न्हू कर्म आहा आमची तशें आमी दोंगता तशें आमी लोंवता वायट तो रोंपला तेन्ना तुवें कशें बरें रोंवंक शकता देवाक शिणू नाका देव कांय वायट करिना तूं तुजो इश्ट नाजाल्यार तुजो दुस्मान. Thank you, Father.